रावता बेतूल, आनी बेतूल तो सदांच कॉन्ट्रॅक्ट बेजिकाक लागून वेर्ना येता. तो म्हणटा पर डे ओन्ली 300 रुपीज पडटा म्हूण, ट्रॅव्हलिंगाकूच एक 60 to 70 रुपीज वयताय म्हूण. आतां ते इशूचेर आमी पळोवपाक जाय. ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पळय आसा ते सॅलरी आतां व्हडले व्हडले कंपनी जे आसात ते कंपनी डायरेक्टली ताजो अमावंट तेमकां क्रेडीट करनात आमच्या भुरग्यांक. कंपनी क्रेडीट करता एक कॉन्ट्रॅक्टराक, आनी कॉन्ट्रॅक्टर आपणालें सगळें मायनस करता आनी मागीर ते लोकांचे भुरग्यांचें काम करता तेजेर घालता. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां आज गोंयांक जे आमचे पोस्टमॅन, पयलींचे पोस्टमॅन आशिल्ले ते पोस्टमॅन आज गोंयकार कोण ना. आज सगळे पोस्टमॅन आसात ते महाराष्ट्रा वर अदर स्टेट. आज तशेंच आमी आमचे गोंयकार भुरगे दुसरे स्टेटीक, एक एग्जाम्पल, गोंयचोच तरी मनीस बॉम्बे गेलो आनी तेमचे गव्हर्मेंट जॉब्साक तरी अप्लाय केलो, डू महाराष्ट्रन्स वील एग्री जातले ते आमकां ते जॉब दिवपाक? ते दिवपाना. तशेंच आज कितले आमचो इशू चडत आसा, यूथ काम करता शिकता दोनी. तसो स्टेटमेंट दिला, शिकता आनी मागीर तो काम करता म्हूण. सो तेमचेर एक मेंटल प्रेशर पडटा. आज ह्यो आमच्यो नर्स, आमकां नर्सान आमकां सांगलें की ती पॉलिटिकल आतां सगल्याक पडत आसा म्हूण, पॉलिटिकल एक प्रेशर आहा म्हूण तो. आज म्हाजे फ्रेंड म्हणटात की हे प्रेशर घेवन आमी कितें करपाचें, शिकपाचें या गव्हर्मेंटाक अप्लाय करपाचें. प्रायवेट जॉब करता जाल्यार लेगून आमच्यानी गव्हर्मेंटाक अप्लाय जातलें, आमकां काम मेळटलें तें आमकां खबर ना. प्रायवेट जॉब सोडून आमच्यांनी गव्हर्मेंट जॉबाक अप्लाय करूंक जायना. ना घरका ना घाटका जाल्ल्या भाशेन आमी घराक उरतले. सो हेका लागून मागता जे कितें जाता आमचो CMान चिंतून स्टेटमेंट दिवपाक जाय. आनी मागता आमच्या युथा कडेन की युथाक जॉब करपाक जाय. ह्या CMान आमकां जॉब दिता जाल्यार कितें जातलें तें आमकां कांयच खबर ना. सो हेजेर हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. सलमान. नमस्कार, योगार तुमकां सगळ्यांक. आयज हे जे आमचो टॉपीक आसा अनएम्प्लॉयमेंट, ताचेर 2 उतरां हांव सुद्दां हे करतां. आयज गोंयांत आमचे टुरिजम सेक्टर आसा, जे आमचे हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री आसा, तेतून हॉटेल्स आसा, जायते हॉटेल्स आसा. आयज मेरेन आमच्या ह्या सरकारान केन्नाच त्या हॉटेल ओनर्स जे आसा तांकां एक बाबा जियो इशू करून इन्फॉर्म की बाबा आमकां आमचे जे गोवन कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, जे गोंयकार जे इंजिनियर्स आसा आनी हेर फिल्डान जे काम करता, इलेक्ट्रिकलान आसा जावं हितून वॉटर हितून आसूनी जावं AC आसूनी कितें आसूं, हेंकां सपोर्ट करपा खातीर आनी भायले जे आसा ते हांगा येवन जे डायरेक्ट कॉन्ट्रॅक्ट्स उखलता ते प्रिवेंट करपाक वा मिनिमायज करपा खातीर हांव प्रश्न विचारता सरकारा कडेन, तुमी कितें केलां? आयज तो सेक्टर इतको मोठो जाल्लो आसा, मोठी कॉन्ट्रॅक्ट्स जे आसा ते सगळे आउटसायड कॉन्ट्रॅक्टर्स परप्रांती येवन व्हरता. आनी गोंयचे भुरगे बाबडे तेंचे कडेन फंडींग ना, सीड कॅपिटल मनी ना, तेंचे कडेन स्टार्टअपाचे कांय अवेरनेस ना. सगळ्यान पयलीं आसता अवेरनेस ना. आनी इतको व्हडलो एक वॅक्यूम क्रिएट जाला. ते वॅक्युमा खातीर तांकां खबर ना की बाबा हांव बिझनस करचो तर कसो, तेजे फायनान्स कशें मेळटलें म्हाका, ताजी कितें तरी रोड मॅप आसूंक जाय आसलें सरकारा कडेन. तो रोड मॅप आमचे कडेन ना, म्हणून ते बेकार आसा. ना की जे हे सांगतात पळय की गोंयकार काम करूंक सोदिना. गोंयकारांचे आयज जी हालत जाल्ली आसा, एक टायमचो जेवण खातात लोक, एक टायमचो. वचून घरांनी पळयात. आनी जेन्ना ते इलेक्शनां येता पळय, भिकेक कशे पयशे मेळटा तांकां बाबड्यांक ते घेता आनी बाबडे ते आपले रिक्वायरमेंट पूर्ण करूंक सोदता. तुमीच तांकां असो दवरला, उदका शिवाय दवरला. जेन्ना उदीक दिसलो तर पिसो जाता मनीस. सो हेच सांगपाचें आशिल्लें आयची आमची ही कार्यावळ. सगळ्यांक नमस्कार. आज जी प्रेस आपयल्या ते प्रेसा खातीर आमी जो मुद्दो घेवन येला तो आमचो युथाचो एम्प्लॉयमेंट. आनी युथाचो एम्प्लॉयमेंट म्हणटा आसतना एक याद येता, जेन्ना आमी फाटल्या दिसांनी डोर टू डोर करताले की गोंयचे रस्ते जे काबार जाल्ले आसा त्या खातीर आमी जेन्ना डोर टू डोर ज्या घरान वचून करताले
तांचो फकत एकूच प्रश्न आसलो, बाबा रे आमचे भुरगे जॉबलेस आसा, आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळना, आमी करचें कितें? प्रायवेट सेक्टरान वचात, तुमी इंडस्ट्री सेक्टरान वचात, इंडस्ट्रीन वचात, तुमकां खबर आहा जी हांव ज्या एरियेक रावतात ती एरिया सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक पिलेन इंडस्ट्रीज आसा. जेन्ना पिलेन इंडस्ट्रीज आसा पळय त्या इंडस्ट्रीन मुद्दामून वचून पळयत न्हू जाल्यार जे बारीक जॉब, जे सामान्य बारीक सेक्युरिटी म्हण, जे बारीक बारीक जॉब, ते सगळे हे आमचे जे गांवचे जे प्रायोरिटी आहा. कित्याक ही प्रायोरिटी एक्चुली पिलेनकारांक, सालिगांवकारांक दिवपाक जाय आसली, ती आयज खंय तरी गव्हर्मेंटान दिवंक ना. प्रत्येक भुरगो 80% भुरगो जो आसा तो सगळ्यांक कमी थंय शिकून सुद्दां सगळ्यांक चड शिकून कमी पेमेंटाचो जॉबाक त्या पिले इंडस्ट्रीज रावता. पिले इंडस्ट्रीन तो जॉब करतात त्या कमी पेमेंटा खातीर. कित्याक हांव विचारपाक सोदता ह्याच गव्हर्मेंटाक, कित्याक जेन्ना तुमी पिले इंडस्ट्रीज बांदल्या थंय, जेन्ना सगळो तेंचो जो कचरो येता, जी सिवरेज येता, जे डंपिंग आसा थंय, जेन्ना पावस पडलो न्हू म्हणटकूच एक तर लोकांच्या बांयन वचून लोकांच्यो बांयो पिड्ड्यार जाल्या, लोकांची शेतां पिड्ड्यार जाल्या, शेतां जायना थंयसर. आनी आज म्हणटा गव्हर्मेंट म्हणटा गोंयकारांक जॉब नाका. कित्याक? तुमी अशे खंयचे जॉब क्रिएट करून दिला जी गव्हर्मेंट म्हणटा की जॉब आपल्याक नाका? म्हाका गव्हर्मेंटाक विचारपाक जाय, गोंयचे यूथ जे आसा, गोंयचे युथांक आज तुमी बारीक पळयात, तुमी मोपा सारकेले एक एअरपोर्ट जालो गोंयांत, मोपान एअरपोर्ट जालो आनी ते लोक थंयसर जे जॉबाक आसा, यूथ थंय जॉबाक आसा, तुमी पळयात ते तळटळ्या वतान थंयसर जॉब करतात सेक्युरिटीचो शिकून करून. हेंकां कितें म्हणटले? हेच ते जॉब तुमी गोंयकारांक दिवंक सोदता ते? आज तुमी युनिटी मॉल हाडटा म्हणटा आनी तुमी म्हणटा 80% जॉब म्हणटा गोंयकारांक मेळटले. हेच जॉब मेळटले गोंयकारांक काय? ते वताक भायर रावून कोडोन थंय जिवाचो हाल करून ही आमचे युथाची आयज परिस्थिती आसा. आनी जे जॉब बरे जॉब आसा तुमी सगळे भायल्यान इम्पोर्ट केल्या. तुमचे रिलेटिव्स कोण, तुमचे कोण आनी कोण, सगळे वयल्यान फोन आयलो, हो म्हाजो येता, हेका जॉब दी. हे तुमी करता. आयज तुमी गोंयच्या युथां कडेन खेळटात. आयज तुमी त्या गोंयच्या युथां कडेन कित्याक खेळटा म्हणटा हांव एक सिंपल उदाहरण दिता हांव तुका. एक सामान्य मनीस जो थंयसर त्या एअरपोर्टार काम करतालो, खंयच्या एअरपोर्टार? मोपा एअरपोर्टार. आनी त्या दिसूय सांगिल्लें तो आपले पोट चलोवंक जाय म्हणून. कित्याक फॅमिली चड आसल्या कारणान तो पेमेंट पावना जाता. कित्याक तूं जोडटलो आनी मोडटलो. फाल्यां तुका लग्न आसा, तुजी भुरगीं जाल्यार भुरग्यांक आसा, खूब खर्च आसा गोंयांत. असो खर्च असो ना असो ना. स्कुलाक सुद्दां घालतलो आयज लाख भर स्कुलाक खर्च आसा एक बारीक भुरग्याक. जाल्यार तो भुरगो थंयसर आपलें काम ड्युटी सोंपोवन सांजची गाडी चलयतालो, आपली टॅक्सी. कित्याक? तेची जमीन गेल्ली आहा थंयसर. त्या जमीन गेल्ल्या तेणी एक टॅक्सी घेतलेली. ताका कितें म्हणून काडलो ते थंयसरलो? कितें म्हणून काडलो खबर आसा? तूं हें काम करून तें काम करता, टॅक्सी चलयता म्हणून ताका काडून गेलो. डबल पेमेंट जोडटा खंय तूं म्हणून त्या युथाक काडलो गेलो. कित्याक? हांव गव्हर्मेंटाक आनीक विचारपाक सोदता, तुमच्याच त्या एअरपोर्टार 3 पेमेंट घेवपी मनीस आसा. एक सेंट्रलाचोय पेमेंट घेता, एक गोवा गव्हर्मेंटाचोय पेमेंट घेता आनी त्या एअरपोर्टाचोय पेमेंट घेता. सोदून काडात तुमी कोण ते. तुमी सोदून काडात. आनी जो यूथ गोंयचो एक आपले पोट चलोवपा खातीर जेन्ना सकाळी एअरपोर्टार काम करता आनी सांजचें कितें जातलें म्हणून टॅक्सीर काम करता जाल्यार तें तुमकां जड जालें. आयज तुमी गव्हर्मेंट खंय आसा? आयज तुमी गव्हर्मेंटान कित्याक विचारूंक ना ऑथॉरिटीक की बाबा तुवें ताका कित्याक काडलो म्हणून? आज तुमी म्हणटा गोंयच्या भुरग्यांक काम करपाक नाका म्हणून. म्हाका हांव डेटा मागता आयज गव्हर्मेंटा कडेन. आयज ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन हांव डेटा मागता. जे कोणी सांगला पळय आपल्याक जॉब करपाचें ना म्हणून, तो डेटा दी. तुमचे कडेन डेटा आसा न्हू, डेटा दी. आमी पळयता, आमी वयता तेंच्या दारार, आमी विचारता तेंकां तुमकां बाबा रे जॉब करपाक कित्याक नाका असो सीएम सांगता म्हणून. हांव कंडेम करता ह्या स्टेटमेंटाक सीएमाच्या. आनी हांव एकूच रिक्वेस्ट करता, जेन्ना असलें कितें जाता पळय तेन्ना तुमी युथांचेर घालता, तेन्ना तुमी गोंयच्या सगळ्या जनतेचेर घालता. आनी जेन्ना तुमकां वोट जाय पडटा त्याच युथांच्या फाटल्यान तुमी वयता बाबा वोट दियात म्हणून. आयज गोंयची जनता सगळे जाणा तुमी खंयच्या लेवलाक, खंयच्या थराक पावल्या ती, खंयच्या थराच्यान तुमी वयर सरता पळय आयज सगळी जनता जाणा. हांव इतलेंच सांगपाक सोदता बीजेपी गव्हर्मेंटा कडेन आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तुजे कडेन डेटा आसा, तुवें डेटा हो आमकां दिवचो. त्या युथाच्या घरा कडेन वचपाची जिम्मेदारी आमची.
आमी विचारता तेका कित्याक बाबा तुका जॉब नाका पळय तो, कित्याक आज तुमी बारीक पळोवंक वचात न्हू, खंयचोच यूथ सांगचो ना की आपल्याक जॉब नाका म्हणून. लोक अक्षरशः रडटा, अक्षरशः भितरल्यान रडटा. जेन्ना आमी तेंचे डोर टू डोर वयता तेन्ना सांगता पळय भितरल्यान रडटा. आमकां तेंकां पळोवन आमकां कितें जाता की हेंचे जॉबाचे आसा जाल्यार कशें जातलें. स्केल आसा तुमची जॉबाची, कोणाक दिता. आज तुम्ही एक बारीक समज जॉब फाटल्या दिसांनी इतलो व्हडलो इश्यू आलो, जॉब स्कॅम जॉब स्कॅम जॉब स्कॅम. खंय कांय ना आतां काबार. पूण जॉब स्कॅम करता तो मनीस आयज मेळ्ळो काय हो खंय तरी सीएमाक क्वेश्चन आसा. आयज जेन्ना BJP जी म्हणटा यूथ जॉब करपाक सोदना आनी 80% जॉब दिला म्हणून, त्या दिवशी ते एक गजाल सांगता जेन्ना 95 जॉब्स काडिल्ले, 95 or 97 945 सॉरी, तेन्ना थंय यूथ बाबडे एवरी डे ते लायनीक वताक रावताले. आज ते जॉब तुमी कोणाक दिले हे तुमी डेटा दिवपाचो गरज आसा. कित्याक तेन्नाय सुद्दां आमी विचारलें, आमी आवाज काडलेलो. 1 ते 6,000 फॉर्मां नाशिल्ली, सगळी ती आमदारांच्या घरा पावल्ली. पुणून 6,000च्यान ती फॉर्मां स्टार्ट जाल्ली. कित्या खातीर होच तो यूथ जॉब नाका म्हणटा तो. आज तो डेटा तुमी दाखोवचो. 1 ते 6,000 फॉर्मां तुमी कोणाक दिले आनी ते जॉब कोणाक मेळ्ळे पळय ते. सो हांव रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टरा कडेन ती कितेंय नाका जाल्यार उलोव नाका युथा बद्दल. हे यूथ निमाणे तुमच्याच तकलेर तुमच्याच तोंडार थापाड मारतले जेन्ना 2027 येतले तेन्ना. युथा खातीर प्लीज हे रॉंग हे दिव नाका की युथाक जॉब नाका. तुमचे कडेन हांव डेटा मागता आयज प्रेसाच्या माध्यमान. तुमी आयज डेटा आमकां दिवचो. तुमी केन्ना डेटा दिता तो प्रेसा माध्यमांतल्यान सांगचो. आनी हे यूथ विंग जे उलयता आयज ते BJYMY कोण ते तांच्यांनी आयज प्रेस घेवन सांगची, प्रेस घेवची. नाका त्या गजालीक तुमी पथयात्रा करता, मागीर तुमी कंप्लेंट रजिस्टर करपाक वयता. आयज युथा खातीर तुमी भायर सरचे आनी त्या युथांक जस्टीस दिवचो, इतलेंच तुमचे कडेन मागता.